आभारी आसा आमचे गोंयचे पंचायत मंत्री आनी ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर बाब मोविन गुदिन्हो, तशेंच आमचे पार्टीचे अध्यक्ष बाब सदानंद तानवडे, आमचे संघटन मंत्री बाब सतीश दोण, आमचे सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्यांनी जो म्हाजेर विश्वास दवरलेलो आसा तो विश्वास लास्ट पर्यंत हांव खरें करून दाखोवपाचो प्रयत्न करतालें. जायते प्लॅन्स आसात. बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी आनी आमचे नवीन सर म्हटल्यार एक डेव्हलपमेंट एक समीकरण जावन आसा, हें अख्ख्या मुरगांव तालुक्याक खबर आसा. सो तेंच्या आदारान जाता तितली डेव्हलपमेंट करपाचें हेच पयलीं एक इंटेन्शन आसतलें. Elections are as important as any other election. It is grassroots democracy. आणि आमचो केंद्र सरकार लेड बाय नरेंद्र मोदी कितले इम्पॉर्टन्स दिता डेव्हलपमेंट सगळे कडेन करपाक, रुरल एरिया करपाक, थ्रू झेडपीज, थ्रू पंचायत, हें आमकां सगळ्यांक हेजी जाणवाय आसा. आनी ते दृश्टीन आमकां जाय मॅक्सिमम डेव्हलपमेंट जाल्लो. आतां ही जिल्हा परिशद कॉन्स्टिट्युन्सी जी आसा, चिकालीम पंचायत एरिया आसा तितून आनी सांकवाल पंचायत एरिया आसा. आमकां थ्रू जिल्हा जितले जाता तितले मॅक्सिमम डेव्हलपमेंट करपा खातीर प्रयत्न आसतली आनी म्हणून हांव आमी ताका इतले इम्पॉर्टन्स दिता.